Hello friends, welcome to Sangeeta's Kitchen in one channel. आज आम्ही करूया पणसा पानान उकडे तांदळाचे दोणे. हांवें हिंगा पणसा पाने घेतल्या आणि ताचे दोणे केल्या आणि हांगा 1.5 माप तांदूळ घेतला. ते रातचे भिजवून घातल्या बरे धुवून आणि त्या हांव आतां वाट्टले बॅचीस वायजान मातशें थोडी थोडी उदक घेवन दाट वाट्टले. आणि हांगा हांवें घेतल्या एक नाल बरें कातून घेतला आणि हांगा 300 गोड घेतला. ते गोड हांव हातून सोयीन मिक्स करतलें आणि मातशें गॅसीचेर तळसून घेतलें. कित्याक तळसून घेतल्यार मातसो जेन्ना आमी भरता तेन्ना टेस्ट बरो आसता, बरो लागता. कळ्ळें? चल आतां आमी हें वांटून घेवया आणि मागीर आमगेले दोणे करपाक स्टार्ट करूया. आतां आमी वांटपाक स्टार्ट करूया. वांटतना थोडे थोडे उदक घालून इल्ले बॅचीस वायज वांटपाचे आणि अदमासान इल्लें मीठ घालपाचें. ओके, नाजाल्यार मातशें वयटी लागतली. आतां हांवें गॅसीर घाल हें दवरून तातूंत सोय आनी गोड घातला आनी तें मातशें हांव तळसून घेता. चड न्हू हा मातशें. आतां आमी फ्रेंड्स हें भरपाक सुरवात करूया. अशें थोडें हें घेवपाचें पीठ आनी तें पीठ मातशें पातळ भितर लावपाचें. दाट लायल्यार अशें लावपाचें पातळ, दोणो पातळ असो भरपाचो. दाट लायल्यार तें तितलें बरें लागना. अशें करून भरपाचें. तातूंत हें चुन्न भरपाचें. तुमकां जाय जाल्यार फ्रेंड्स तुमी माडाचें गोड घातल्यार जाता. म्हाका हें उशीचें गोड बरें लागता म्हणून उशीचें गोड घातला. कितलें जाय तें हें चुन्न अशें करून भरपाचें. हे सगळें दोणे भरून घेवपाचें. मातसो उदकाचो हात लावपाचो आनी थोडें घेवपाचें पातळ पीठ आनी हें अशें करून बंद करपाचें. अशें बंद करपाचें. अशें करून बंद करपाचें आनी अशें करून सगळे पानाचें हें आहा तें दोणे भरून घेवपाचें. हें आमी फ्रेंड्स गोवान संजावां दिसा आमी करता. संजाव आसलो आनी कसलें फेस्टिवल आसलें जाल्यार हे दोणे आमी करता आनी आमकां खूब बरें लागता फ्रेंड्स. तुमी बी करून पळोवया, तुमी बी एन्जॉय करा, खाया. अशें करून हे दोणे भरून घेवपाचें आनी मागीर तेका उब लावपाचें, उकडून घेवपाचें. एक 15 मिनटां उकडून घेवपाचें. पळोवया फ्रेंड्स. अशें हे सगळे दोणे भरून घेवपाचे फ्रेंड्स सारकें. आनी आतां आमी तें उकडूपा या. गॅसीर हांवें आयदन दवरला, तातूंत उदक घातलां आनी हे सगळे आतां हांव उबें अशें करून घालतलें आनी 15-20 मिनटां तें उकडून घेतलें. हांगा आसा रेडी म्हागेले दोणे. पळय फ्रेंड्स, तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार म्हाका शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. संगीता's किचन ऑल इन वन चॅनल. अशीच आमी मेळोया दुसरी म्हाजी रेसिपी घेवन ऑल इन वन चॅनलान. मोग आसूं फ्रेंड्स. थँक्यू.